आयची जी पत्रकार परिशद आमी आपयल्या ती तुमी सातत्यान ताजो पाठपुरावोय केला, होच विशय अजुनूय आमचो सुटावो जावना. म्हणटकीर एकदां 2 मार्चाक आमकां मुख्यमंत्र्यान एक मिटींग दवरली आनी ह्या मिटिंगेक संयुक्त मिटींग दवरली आनी त्या मिटिंगेक आमी दुदकार, एडमिनिस्ट्रेटर, डेरीचे एडमिनिस्ट्रेटर, डेरीचे अधिकारी हांकां मुख्यमंत्र्यान तांच्या शासकीय बंगल्याचेर आपोवन घेवन आमचो प्रश्न सुटावो केलो अशें म्हणून आमकां सांगलें आनी इन्स्ट्रक्शन दिली की 1 एप्रिलाच्यान आमचें दूद जें आसा तें 3 रुपयांनी वाडयात अशें म्हणून सरळ सरळ इन्स्ट्रक्शन दिली. पण ते 1 एप्रील सोडून आज जुलय आयलो जाल्यारूय शेतकऱ्याच्या हातान अजून 1 रुपया पडूं ना. आनी आतां आमकां अशें दिसपाक लागलां की हो जो विशय आसा हो विशय आमकां आतां फुडें आनी मोठ्या प्रमाणान, कित्याक आमी मदीं ह्या विशयाचेर मातशे स्लो रावले. ताचें कारण म्हणजे आपत्ती आयली देशाचेर, ताच्या नंतर आमकां आश्वासन अशें दिलें कितें की ना हें जाल्या बरोबर आमी करतले. आमकां विशय आसा तो की आमचो प्रश्न अजून पर्यंत सुटावो जावना. म्हणजे हाज्या खातीर आमी तांच्या बरोबर आमकां आपोवन घेवन ताणें मिटींग केली डेली. आनी त्या मिटींग केल्या नंतर आमकां अशें सांगलें गेलें की आतां डेरीची अशी परिस्थिती ना, डेरीची तशी परिस्थिती ना, म्हणून आमी अशें करूं शकना. म्हणल्यार आमकां आतां प्रश्न पडला की डेरीची परिस्थिती ना म्हणून दूदकारान कित्याक मरप? कित्याक दूद उत्पादनान खंयच घट जाल्ली ना. उलट दूद उत्पादन एका स्थीर पोजिशनाचेर येवन रावलां. म्हणटा त्या स्थीर पोजिशनाचेर जेन्ना येवन खंयचोय दूद उत्पादक रावता तेन्ना ताजी परिस्थिती ह्या डेरीन आज बिकट करून उडयल्या. एडमिनिस्ट्रेटर आहा, एडमिनिस्ट्रेटर म्हणजे गोवोरमेंटाच्या ताब्यान आहा डेरी, जाल्यार ऑटोमॅटीक मशीन तांकां बसोवपाक जालें ना. म्हणजे फाटल्या जेन्ना संचालका कडेन आसले तेन्ना 2 मशिनां गोवा गोवोरमेंट एनिमल हजबंड्रीन थंय बसयल्ली, ती तेंच्यांनी मशिनां परत व्हेली खंय, कित्याक हे यूज करिना जाले म्हणून. म्हणून तेंच्यांनी आजून पर्यंत गोवोरमेंट जर बसयना जाल्यार हेचो अर्थ काय, म्हणजे आमकां तो रेट आहा न्हू तो कमी दिवपाक ते मॅन्युअली हँडल करता सगळे. म्हणजे डिग्रीचेर आमचे दूद कमी लागली म्हणून सांगतात आनी आमकां रेट कमी दितात. म्हणून आमची डिमांड आसलो की ताका डायरेक्ट ऑटोमॅटीक मशीन बसोवची. जशें फोंडें आनी वाळपय ह्या 2 तालुक्यान बसयली तशी सगळ्या सोसायटींनी आनी पयली म्हणजे डेरीन, डेरीन बसयल्या उपरांत लोकांक सगळ्यांक जो रेट लागता तो सारको कळटलो आसलो.